Argan tuka sumiyan Jesu, hoglap tuka sumiyan Jesu. जेजू ख्रिस्त देवमोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक प्राचीत काळाच्या तिसऱ्या आयताराच्या सुवार्थेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत। हांव बाप फ्रँकलिन सोजू शिवमोगा दिएसीस। एगडीपूर आमी मागया सर्वेस्वर बापा अगणित का कुळदारा तुका अर्घ होगळाप आनी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता। आयच्या दिसा तुजी सुवार्ता आयकोवच्या ह्या वखता ती सुवार्ता समजा सारकें तुज्या पवित्रत्म्याक आमकां पाठाय। जें कितें आयकत हांव तें आमी जिये सारकें आनी साक्ष जावन तुजे खातीर सदांच वावरचे सारकें आमकां आशिर्वादीत कर। ही सुवार्ता आमकां कुडीची आत्मीक भलायकी फावो करूं दी। हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन। निर्गमन ग्रंथांतलें निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप। आवस्वर 20 ओळ 1 तावन 17। देव हीं उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्वर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलो तो। म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय। मुर्ती वा कसलेच वस्तूंचे रोपणें करिनाका, जावं तें वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणी पोंदल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचे। तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्वर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसून येतलो देव। म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजशी करतलो। पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो। सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटल्यांक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासता रावचो ना। साब्बाताचो दीस असो उगडास कर, उगडास दवर आनी तो बागेवनपणी सांबाळ। 6 दीस तुवें वावर करियेत आनी तुजें सगळें काम करियेत, पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साब्बात। त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय। जावं तुवें, जावं तुज्या पुतान, जावं तुज्या धुवेन, जावं तुज्या साकरान, जावं तुज्या साकरणीन, जावं तुज्या जनवारान, जावं तुजे सवे तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान। कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तातूंत आसा तें सर्व रचलें, पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो। त्या पासत सर्वेस्परान साब्बाताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला। तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें। जीवशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, तुज्या पेल्या विरोध फोट साक्ष सांगिनाका, तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका, तुज्या पेल्याच्या बायलेची वा ताच्या साकराची वा ताच्या साकरणीची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाडवाची वा ताच्या कसलेच वस्तूची आशा करिनाका। अंतर्गीत कीर्तन 19। सोम्या तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची। सर्वेस्पराची शिकोवण भोव बरी, जिवाची ती घटाई। सर्वेस्परांची नियमां मोदीक उजवाड, नेणट्यांची ती जाणवाय। सोम्या तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष।
सर्वेस्पराच्यो हुक्म स्पश्ट दोळ्यांक उजवाड. सर्वेस्पराची बेबिरांत भोव पवित्र सदांच बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे. सुम्या तुझ्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. भांगारा प्रास मोनाक दादोसकायची मोवा प्रास पोळयेंतल्या मोवा प्रास चड गोडशे तुझे कायदे. सुम्या तुझ्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. सा पावलून कोरिंतकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, वय जुदेव कुणा मागतात, ग्रेक जाणवाय सोदतात, पूण आमी कुरसायलेल्या क्रिस्ताक परगटताव. जुदेवांक तो एक अडखळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. कित्याक जे कितें देवाचे पिसाय म्हूण दिसता ते मनशाचे जाणवाय प्रास उत्तम, आनी जे कितें देवाची अस्कत काय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बोळा प्रास बळिश्ट. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो, ताका सतमंतेल्यांक ससण्याचे जिवीत मेळच्याक. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आवास्वर 2 ओळ 13-25. जुदेवांची पास्क परब पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवळांत गोरवां, बोकरे आनी पारवे विकतेले आनी दुडू वाटयतले वेपार करूंक आपापल्या मांडार बसोन आसले. हे पळोवन ताणें सुंबाचे एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सकटांक बोकरे आनी गोरवां सुमेत भायर धांवडयलें. ओठावघरांचे मांड ताणें ओमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायली. पारवे विकतल्यांक तो म्हणलो, काडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर वेपाराची सांत करिनाकात. तवळ तुज्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांत उगडास आयलो. जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर्यें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोड घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवांनी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 47 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयलो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशांत. ताणें अशें सांगलें म्हूण ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. पास्काच्या परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्ली असर्यां पळोवन साबार जण ताका सतमानूंक लागले. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा आसल्यान खंयच्याय मनशा विशीं ताका रुजवात गरज नातली. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावा भयणीनो, पारवे विकतल्यांक तो म्हणलो, काडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. My father's house is not a marketplace. आज हे उतर घेवया. जेजू देवाळ शुद्ध करता. कोरिंतकारा बरयल्या पत्रांत सा पावल सांगता, पयल्या कोरिंतकारा बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या वास्वारांत 16व्या वळींत आनी 17व्या वळींत,
तुम्ही देवाची मंदिरां न्ही, तुम्ही देवाचे टेम्पल जावन आसा. देवाचो पवित्रत्व तुमचे थंय जियेता. जो कोण हे मंदिर नाश करता ताका देव नाश करतलो. कुरिंदरा बरयल्या पत्रांत 7व्या वासवरांत 23व्या वळीन तुम्ही पळयल्यार, या पहिल्या कुरिंदरा बरयल्या पत्रांत 6व्या वासवरांत 20 वळ तुम्ही पळयल्यार, तुमकां मोलाक घेतला. तुम्ही तुमची आस्त न्ही, ते मोल जेजूचे आमोलीक रगत, ताजी बेसन जाल्ली कूड आनी वारायल्लें रगत आमच्या सुटके खातीर. तर जेजू सुटका दिवंक आयलो, शुद्ध करूंक आयलो. खरेंच मातसो काळ अशुद्धतेतावन शुद्धतेक, म्हणजे अपवित्रपणांतावन पवित्रपणाक आमकां आमची भितरली नितळाय हे कुडीची, मोतीची, आत्म्याची जावंक आसा. कित्याक आमच्या कुडीच्या ओडण्याद्वारे आमचो आत्मो, आमची मोत सकड घायता. त्या खातीर आज जेजू आमकां शुद्ध करता. आमची कूड वेपाराची सांत जाल्या गे. जावं बरो अनैतीकपण, कामुकपण, ओडण्यो, चिंतपां नकारात्मक, अश्लील, अशुद्धपणान, बुरशेपणान जिवन आसावंगी आमी. भायल्या देखीक आमी सुबीत दिसता जावं बरो, भितरल्या देखीक आमी कशीं आसा. ते देवाळ 47 वर्सां लागले आनी त्या देवळाची दस्तूर कितें आसली ते कर्णांतले जाल्ल्यान जेजून थंय तें देवाळ नितळ केलें. आज तो सांगता हे देवाळ मोडा, म्हळ्यार हे देवाळ मोडटलें म्हूण कळीत आसा. ताका हे सकड केल्यार मरणाची शिक्षा फावो जातली म्हूण कळीत आसा. तिसऱ्या दिसा हांव ते परत बांदतलो, म्हळ्यार उठयतलो आनी सांगता ताजो उडास येता. प्राचीन काळांत 2 उद्देश आसात खंयच्याय काळांत. एक, आमी पास्का फेस्ताच्या तयारेक आमकांच तयार करता, तें वर्तें फेस्त आमकां, जेजू आमचो उजवाड, पुनर्जीवन क्रिस्त. आनी एक, आमच्या ससनी जिविताक आमी तयार करता. देखूंक ना, पळोवंक ना तरी आमी ताजो मोग करता, ताजी उतरां आमी नियळटा आनी ससनी जिविताक तयार करता. तर आमी शुद्ध जायचे जाल्यार आमी देवाच्या राजाच्या शिकवण्याक बद्ध जायचे. त्या शिकवण्या प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडी जाय. त्या खातीर आमकां आमच्या आत्म्याचो या आमच्या जिविताचो आरसो हाचे पयलें वाचन 10 उपादेश. तातूंत पयले 3 उपादेश आमकां आनी देवाक आसचो संबंद. 4थो उपदेश आमकां आनी आमच्या वडिलांक, विशेश मोपान आवय बापायक आसचो संबंध. आनी उरिल्ले उपदेश 5 तावन 10 पर्यंत आमकां आनी पेल्याक आसचो संबंध. पण आमी नितळ जाय आमच्या आनी देवा मदल्या संबंधान. आमी नितळ जाय आमकां आनी आवय बापायक वडिलांक आसच्या संबंधान. आमी नितळ जाय आमच्या शेतसामाऱ्या मदल्या संबंधात. त्या खातीर प्राचीन काळ आमचे संबंध सारखे करूंक आपोवणें दिता. सांत पावलो आमकां कुरिंदरा बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, हो संबंध सारको करीत जाय जाल्यार कोणें केलो, कोणें शिकयलें आमकां. जुदीव कुणां मागतात, ग्रेक जाणवाय सोदतात. हाजी संवसारांत कुणामागचो लोक आसा, जाणवायच्या फाटल्यान धांवचो लोक आसा. पूण आमी कुरसायलेल्या जेजूक परगडटा. आमकां नितळ करूंक साद कुरसायलोलो जेजू. त्या खातीर ताची ती कुर्सा वाट आमी समकता, आमी नियाळटा, ध्यान करता. आनी हो सांगता पळया, आमी कुरसायल्ल्या जेजूक परगडटा. जुदेवांक तो एक अडखळ, म्हळ्यार जुदेवांक तो एक अडखळ आनी हेर जातीच्यान तो एक पिशेपण. अडखळ आनी पिशेपण जावं पुरो, पूण देवान आपयलेल्यांक, देवान विंचून काडलेल्यांक, भौतिजमाद्वारे देवाची जाल्लेल्यांक, जुदेवांक तशेंच हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी जाणवाय. क्रिस्त देवाची सकत
आज आमकां दुसरी सकत ना. जेजू आमची सकत, जेजू क्रिस्त आमची सकत, जेजू बापाची जाणवाय. जेजू थंय येतना आमकां कितें मेळटा? जाणवाय लाभता. कित्याक जें कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता त्या मनशाच्या जाणवाया प्रास उत्तम. जे कितें देवाची अस्कत काय म्हूण दिसता त्या मनशाच्या बोळा प्रास बळिश्ट. त्या खातीर देवाक सोडून आमी जिवंक जायना. देवा सांगात आमी व्यापार करूंक जायना. देवाळ देव एक मार्केट न्ही, भगार ते जावन आसा मोग. आनी तो मोग आमी समजो जाय जाल्यार पळया, देव आमचो मोग करता म्हणल्याक संकेत जेजू. आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुम्ही पळयलें, आयकलें. आमी देवाचो मोग करता म्हणल्याक कशें दाखोवचें? ताचे उपादेश पाळचे. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, हे उपादेश आमकां अडकळणी, आमकां सर्गा राजाक एक निसण. त्या खातीर तुम्ही पळयल्यार हांगा या निर्गमन ग्रंथांत 20व्या वासवारांत ओळ 1 तावन 17 पर्यंत, तांतूं ओळ 1 तावन 12 पर्यंत तुम्ही पळयल्यार या 11 पर्यंत पयल्यांचे कितें म्हणटात 3 उपादेशा विशयान सांगता. एका निजा देवाक मान दी म्हळ्यार कितें? आराधन कर. पण देवाक आमी 3 नमणेन समजूंक शकता. एक पळोवन, एक वाचून, एक आयकून. आमी पवित्र कुरीस पळयता, पवित्र पायनालां पळयता, जावं बरो कुर्सावाटेची. हे सक्कड पवित्र. पवित्र पळयतना आमकां पवित्रपण येता, पवित्र पळयतना अपवित्र आमकां दोसता. त्या खातीर देवाक आमी आज रुपण्याद्वारे पळयता. जावं बरो रुपणी आमच्या इगर्जेन आसा, ती नई मुर्ती पुजा. त्या खातीर आमी समजूं जाय, एक पळोवन, एक आयकून, एक वाचून. बूक वाचता तुम्ही आयकतात, वाचून आमी समजता. बायबल आमी वाचूं जाय, प्रवचन आमी आयकूं जाय, कित्याक त्या बायबला आदारा वयर आमकां सरमाव दितात, आयकूं जाय. ताचे उपरांत आमी देवाळांत वेता आसतना युकारिस्ती क्रिस्ताक पळयता. भवार्थान थंय असो कुर्साक आमी नदर लायता. जावं बरो इमाज्यो इगर्जे भितर आसात त्यो पवित्र व्यक्तींची प्रतिरूप ते जावन आसा. त्या खातीर ताच्या द्वारे क्रिस्त असो उजवाड आमचेर फांगता. हांगा खंयच्योय आमी दुसऱ्यो मनशान चिंतले बरी चिंतपाच्यो वस्तू आमी दवरूंक नात. त्या खातीर हो पयलो उपदेश गरजेचो. तुम्ही म्हजे उपदेश पाळल्यार 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. पाळिनात जाल्यार दुसऱ्या तिसऱ्या पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवाची शिक्षा बेजशी करतलो. त्या खातीर पयलो उपदेश व्हरतो उपदेश. ह्या पयल्या उपदेशा वयर तुमकां विवरण जाय जाल्यार निर्गमन 23, 25, 26, 27 वाचा. तुम्ही म्हाका एकल्याक आराधन करतना तुमच्या कानाचेर उदकाचेर आशिर्वाद घालता. तुमच्या गांवांत गर्भस्राव जावचो ना, वांज म्हणली आसची ना, परिपूर्ण हांव तुमकां दितलो. तुमचे विरोधी पळोवन धांवतले आनी तुमच्या हितलाचेर किडे येवचे ना. म्हळ्यार आराधन म्हळ्यार सर्वेस फॉर देवाक आमी आराधन करतना आमी आशिर्वाद जोडटा. आराधन आनी आशिर्वाद दोनी आमकां लाभतात. अब्राहम असो, इसाक असो, जॅकोब असो देव आमकां आशिर्वाद घालता. तशेंच दुसरो उपदेश, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. कित्याक व्यर्थ काडलेल्याक सर्वेस फॉर शिक्षा दिनासतना रावचो ना. देवाचें नांव जावं बरो सर्वेस फॉर, जावं बरो जेजू म्हणलें नांव, ह्या पवित्रत्म ही नांवां आमी वायटाक पाडाक उपयोग करूंक नजो. ह्या नांवाक फावो तो मान आमी दिवंक आसा. तशेंच सबत असो दीस आमकां आयतार सुद्दां भगेवनपणी सांबाळ. आयताराच्या मिसाच्या बलिदानाक आमी वचोंक जाय, चुकोवंक नजो. आज आमी पळयता आमी कामाच्या संवसारांत आसा जाल्यारय आमी युकारिस्ताक वेळ करून वचून युकारिस्ती बलिदान आमी भेटोवंक जाय. त्या द्वारे देवाची प्रसन्नता, देवाची आशिर्वादां म्हणजे बेसावां आमकां लाभतात. आनी हे पयले 3 उपदेश आमचो संबंध देवा लागीं आमी सारको करूंक हो करेज्म आमकां आपोवणें दिता. क्लेन्स युअरसेल्फ. तुमकां एजेकिएल प्रवादी 36 आवर्सवर 36 आवर्सवर सांगता. 26 तावन 24 तावन तुम्ही वाचल्यार 36, 24 तावन वाचल्यार
थंय हांव तांचे नितळ उदक शिवरतलो, हांव तांकां नितळ करतलो, तांच्या अशुद्धपणांतले काडटलो. पण म्हज्या भाव भयणीनो, आज आमकां आरसो जावन आसा हे उपादीस. आमच्या आनी देवा लागचो संबंद सारको करचो प्राचीत काळ जावन आसा. त्या खातीर देवाचो आमी मोग करया, देवाच्या वाटेन आमी चलया, देवाचें उतर आमी वाचया, मागण्याद्वारे आमचें जिवीत बांदून हाडया. तशें तुज्या आवय बापायक मान दी, गरजेचें. आका तुमी वासी जय सिराकसो ग्रंथ 3 आवाजवर 1-16 या 17 पर्यंत ते आवय बापायक माना विशयांत बरोवन आसा. शब्दान तांकां मान दी, करणेन तांकां मान दी, ती उतर प्राय पावतना तांकां दुखय नाका आनी तुका बोळ आसा म्हणून तांचेर जुलूम करी नाका. आनी तशेंच तुज्या आवय बापायक ताचो आशिर्वाद तुज्या घर लांबावक दिता, घर तीर करता, भुरगेपणाचें देणें दिता. म्हणजे देवाक कळीत आसलें कोणा मनीस वाडता वाडता आवय बापायक मान दिना म्हणून आज कितलीशी आवय बापाय आज प्राचीत काळार आनी एक नितळ जावंक आसा. आमच्या आवय बापाय लागीं आमी मोगान उलोवंक आसा. आमी उलोवणें सोडलां जाल्यार तांच्या कडेन वचून बोगसाणें मागोवंक आसा. आमी जावंक पुरो कितलीं भुरगीं आसा तें गरजेचें न्ही. हर एका भुरग्यांक रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आसा ताच्या आवय बापायक मान दिवं, ना जाल्यार ती आशिर्वादां तांच्या भुरग्यांक तांकांय मेळनात म्हणून बायबलच सांगता सिराकाच्या ग्रंथांत. आवय बापायन आमकां जल्म दिला, त्या जल्माक आमी कितें पाटी दिवंक जाय आसा? कितेंच ना. आज कितलीशीं आवय बापाय राखोन आसात भुरग्याच्या एका उलोवण्या खातीर, भुरग्यांक येवन पळोवच्या खातीर, भुरग्यांक तांच्या नातरांक दाखोवच्या खातीर, ह्या तांच्या लागीं बरो संबंद रुता करच्या खातीर. जावं पुरो तांकां असो संतोश तांची भुरगीं. त्या खातीर देव आवय बापायक आमच्योन चड मान दिता. त्या खातीर त्या देवान सांगलेलो उपादीस आमी पाळया आनी आमी आमकांच नितळ करया. ताज्या उपरांत आमी पळयता जिवेशी मारी नाका. आमच्या जिबे दुवारी आमी जिवेशी मारता, खोबरो वायट उलयता, ह्या नाका जाल्लें सांगता. त्या खातीर आमची जीब हें तुमी वासी जाय जाल्यार जाकोबाचें पत्र 3 आवाजवर काण वाचया. म्हणी असो बूक सांगता, कोण जीब राखता तो जीव राखता. त्या खातीर आमच्या उतराद्वारे आज आमी नितळ जावंक जाय. आमच्या उतरान आमी उपवास करूंक जाय. आमची उलोवण्यांत मस्त उलोवच्यांनी, नाका जाल्लें उलोवच्यांनी, खोबरो करच्यांनी, इल्लें उलोवचें उणें करन सर्वेस्पराची महिमा ध्यान करचें भोव बरें. तशेंच मुखलो उपादेश आमकां सांगता सवो प्रदुवार करिनाका. पण म्हज्या भाव भयणीनो, आज प्रदुवाराक बारीक सुलाभ रितीन आमी बली जावंक साद आसा. हाचे दीस आमकां कळीत आसा ही माज्यांत आमी कितेंय उक्तें करचे पयलें, जावं करून तुमचो फेसबूक, ह्या तुमी गुगलाक वेता आसतना, ह्या युट्यूबाक वेता आसतना, वॉट्सॅपार नाका जाल्लीं भितुरां पयलें येतात. ती कितली ब्लॉक केल्यार थोड्या फावटी आमचे दोळे थंय थोडे फावटी एडवर्टायजमेंट तांचेर पुरो पडटात. असली अश्लीलताक आमकां ओडटात. अश्लीलता मोतीत वेता आसतना आमकां उद्रेक जाता. उद्रेक जातना कामुकपणाच्या संवसारान भरता. असले आमकां नाका जाल्लें चाट, नाका जाल्ले कोरन्यो आमी करूंक पाटी सराना. आनी सबार फावटी काजारी जाल्लीं तांकां बायल आसा, तांकां पती पतीण आसात, थंय जावन आमी दुसरो संबंद दवरचो न्ही. कित्याक प्रदुवार जावं पावता. जावं बरो सोलो सदी पिकाय पावतना तांणी कुडीचो संबंद करचो न्ही, कित्याक तो प्रदुवार जावं पावता. काजाऱ्याच्या साक्रामेंतान मात्र देवान दिल्ली कूड लग्न साक्रामेंतान ती पवित्र जाता, ती घोव बायलां जातात, आवय बापूय जावंक तांकां आशिर्वाद मेळटा. त्या खातीर कुडीची घनता आज नितळ जाय जंय जेजू छबूक काणयोन सुमाचे थंय दवडयता. आज आमच्या भितर छबूक काणयोन, हें छबूक उपवास, हें छबूक मागणें, हें छबूक देवाचें उतर, ताच्या द्वारे आमच्या भितर आसली अनकंट्रोलेबल डिझायर्स नियंत्रणाक हाडूंक जायनातली सक्कड विशेष प्रमाण ह्या संवसाराच्या बुलोवण्याक ओंदवण्याक ह्या कुडीच्या आशेक आमी बली जाता. आस्तमा हितून मास्टरबेशन म्हणटा अशें तूं बली जावन येता आसतना आज थंय जावन आमी भायर येवंक आसा. प्रदुवार करिनाका. त्या खातीर अश्लील कामुकपणाची उतरां उलोवची, पॉझिटिव्ह उलोवचें, पॉझिटिव्हपणान बुडचें, पॉझिटिव्ह चिंतचें. ताका आनी एकलो मुखार आसलो व्यक्ती पवित्रपणान पळोवंक जायना, चल्याक जावं चलयेक जावं. तर आज उपवास जाय जंय आमच्या पॉझिटिव्हपणांत जावं, प्रदुवारांत जावं आमी पवित्रपणाक येवंक देव आमकां आपोवणें दिता. आनी सा पावलो आमकां कुरिंथरा बरयल्या पत्रांत 6व्या स्वरांत सांगता, जो कोण प्रदुवारांत एका स्त्रिये लागीं या दादल्या लागीं एकवडटा ती एक कूड जातात आनी ते पवित्रत्म्या विरोध जावंक पावता. कित्याक भोवतिस्मांत तुमी देवाची जाल्यांत,
तुमकां पवित्र पुनर्जीवन कोण हांवें दिलां आनी हें जिवीत सासणीक जिवितां तुमी तयार करूंक आसा. ही कोडू ओत्मो अर्येक गरजेचें जावन आसा. तशेंच मुखार सांगता आमकां सोरी नाका. सोरचे बोध खाण गेल्ले पयशे फाटीं दिवचे ना. दुसऱ्याच्यो वस्तू सोरच्यो जबरो दुसऱ्याची मोनाय सोरची. बुलोवचें हें सक्कड आमकां समजलें न्ही. तुज्या पेल्या विरोध फोट साक्ष सांगनाका. पळय आज फोटू वेग्गी आमच्या तोंडान जावन येता. त्या खातीर फोटीची साक्ष्य आशिर्वाद जायनात. फोटू आमकां देवा लागीं व्हरिना. कित्याक फोटीचो बापूय जुवोसो वांजेल 8वा वसवर 4:30 सांगता फोटीचो बापूय देवसार आनी त्या देवसाराची भुरगीं आमी न्ही, आमी देवाची भुरगीं. तर फोट साक्ष आमी सांगची नाका. पेल्याच्या घराची आशा करिनाका. जो पुरो पेल्याच्या घराची विशेष बाबा वस्तूची आमकां आशा येता तो आनी दावो उपदेश पेल्याच्या बायलेची वा साकराची साकरणीची बैलाची गाडवाची कसल्याच वस्तूची आशा करिनाका. आज मनशाक सहज ताचे दोळे नाका जाल्ले पळयतात, मोत नाका जाल्ले चिंता, जीभ नाका जाल्ले उलयता, कान नाका जाल्ले आयकोंक अत्रेकता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या करेजमाच्या ह्या प्राचिताच्या काळार आज किर्तनांत आयकल्ल्या बरी सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. ती जिविताची उतरां आमी आयकोवया, आमकांच आमी नितळ करया. आज आमकां अवकाश देवान दिला, आमी करचे नाका सवकास. ही सगळी शिकोवण, ही सगळी देवाची उतर आमकां पवित्र करूं आनी जेजून कशें थंय देवाळ नितळ केलें. आज देवाच्या ताच्या उतराद्वारे, सक्रामेंताद्वारे, उपदेशाद्वारे तो म्हाका तुका नितळ करता. तर आमी नितळ जावया, एक सुटावे कुमसार जावया, सर्वेस्पराच्या मोगाक आमी फाटी येवया. सर्वेस्पर देव तुमकां हर एकल्यांक आशिर्वादान भरून दी म्हूण मागता, तुमच्या भलायके खातीर मागता. सर्वेस्पर बापा अगणित काकूळदारा तुका अर्घ होगळापणी वाकाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा तुजी सुवार्ता परगट करचे ह्या वक्ता, ह्या सुवार्तेच्या आशिर्वादान बेसावान पेकोवणेन तूं आमकां भर जेजू. ही सुवार्ता आमकां नितळ करून दी. अंकर बनपस बंदड्यो पिडाचिडा सूर पयस करून दी. आज कशें तुवें ते देवाळांत बसून आसलेल्यांक तुवें धांवडयली. आमच्या भितर नाका जाल्ले बसून आसलेली, नाका जाल्ली वयर आसा, नाका जाल्ली चिंतपां, नाका जाल्ली पिडा शिडा म्हज्या कुडी भितर आसल्यार सर्वेस्परा जेजू तुज्या नांवान मार्काच्या वांजेलान 16व्या सरान सांगल्या प्रमाणे बांदून मोडून पण उडयता. कुरडे पडोवन दीत, तोंडे सोलून दीत, मोने उलोवन दीत, बेरे आयकोवन दीत, अंतुळदाराचे अरिगार उठोवन सोलून दिता. मरणांती पिडे गोळाक जाल्ली गूळ जावन दी, सांतवान तांकां देंवन येवन दी. 38 वर्सां तळे लगी आसलेल्या पडलो जेजू, मेल्ल्या लाजाराक जीव दिलो जेजू, कुरड्या दोळ्या तोट्या पांय मोन्यांक उलोवन बेऱ्यांक आयकोवचे बरें केले. जेजूच्या सक्तेवन बळवून महिमेवन नांवान हांव तुमच्या खातीर मागता. जेजू तांकां तूं आपूण गूण कर, टच, ब्लेस, हील पर्यंत दवरी. सर पदवेदार देव तुमकां आशिर्वादान भरून दी. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत, जेजूच्या उतरान भलायकी, जेजूच्या रक्तान सुडका. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू. देवाची विसणार बेसावान तुमकां जाता तितल्या लोकांक हो संदेश तुमी मुखार करा. मोगाच्यो भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर, म्हज्या मिसावां खातीर कळमीत नासतना तुमी मागा. हो जावन आसा म्हजो उलो.